आम्ही असा दाबोली जंक्शनाचे आणि ह्या जंक्शनाक कशा रितीने कशी विल्हेवाट लायल्या ना तो हायवे रोडाचो डायरेक्टर लोकांक सांगूंक शकना ना आमदार मिनिस्टर दाबोलीचो सरपंच काय ना फक्त हे पैसे पळय आमच्या गडकरी साहेबान दिला ते कशे मोडचे कसो आपल्याक फायदो घेवचो हे जंक्शन तुम्ही म्हाका सांगा हे जंक्शन ताका कितें म्हणून तरी करता आसतलें काय कितें म्हणून करून सोदता आसतलें काय आनी ट्राफीक अशी जाम आनी आतां हे काय न्हू म्हळ्यार 4 म्हयने जाले हे लोक अशे उठा बशे काडटा ताका फ्लायओव्हर करता पळय फक्त खावपाचे वाचोवपाचे आपल्या मनशाक अशें सगळें भानगडी तरी जाला 4-5 म्हयने जायत लोक अशा रितीने त्रास काडटा दुकाना समोर हे सगळे घालून दवरला लोक कशे वयता ते तुमी पळयले आनी पळया ही दशा पळया हे हांगासर ह्या हाडून हे आतां खरें म्हटल्यार हायकोर्टान हे स्टॉप द वॉक म्हणून सांगला ते थंय पेंडींग दवरला हे सगळे आतां हे हांगासर फुडल्यान तुमी पळयल्या ते गटर का कितें तरी घालपाचें काम करता पळय आनी हांगा हे सगळे दाखयतात तुमकां फुडें पायपलायन काडला हे काडून हांगा मदीं दवरला ताका वापरपाचें ना जाल्यार काडून ते भायर मारूंक जाय खंय तरी व्हरून वचूंक जाय लोकांक आरते परते वचपाक त्रास जाता पळया दुसरी गजाल हांगासर आतां पळया ही आतां हे आकाश बिल्डींग हांगासून हे पळय आसा पयलीं हेंची प्रॉपर्टीची आसा आतां ही रोड जर तूं रुंद करता जाय जाल्यार ही मदीं भिंत आसा ती कित्याक घातल्या हो प्रश्न निर्माण जाता रोड जर रुंद करता आनी फ्लायओव्हर कितें नाटक चल्ला मिनिस्टराचें आनी डायरेक्टर ऑफ रोड हेजें कितें नाटक चल्ला तें कांय कळना ही आतां भिंत ह्या भिंतीची हांगा गरज आसली काय ह्या भिंतीची जर तूं रोड रुंद करता जाल्यार ह्या भिंतीची गरज आसा अशें तोड म्हणजे गडकरीन जी तो पैसो पळय दिला तो कसो मोडचो हीच तयारी चल्ल्या चोरांची हीच तयारी चल्ल्या काय लोकांक त्रास जाता म्हणून हो उड्डाण पूल म्हणून केलो पयला तुमी कशा रितीने लोकांक वचपाक जाय म्हणून हो एक केलो आनी तेवटेन एक केला हो एक केलो हो एक फ्लावर तो एक फ्लावर कितें करपाचें आनी सगळे हे कितें म्हणटात न्हू तिडक येवपा सारकी कामां सगळीं करता फक्त पयसो खावपाचो रोडाच्या फाटल्यानूच मेल्ले आसा हे मिनिस्टर आनी हेंच्या हातीन आनी काय घडपाचें ना कित्याक तांकां स्टेपनी पोसपाची आसता 4x1 पोसपाची आसता सोरो पिवपाचो आसता तेंच्या भुरग्या बाळांक भायर भितर धाडपाचें आसता आनी हेकाच लागून हे सगळें तोडीत मोडीत अशें केल्या शिवाय कशें भुरग्या बाळांचे पोट बसतले कुत्र्यांचे आमी सगळो व्हिडिओ दाखयला पळय अख्खो तुमकां सांगता दाबोली जंक्शनाचेर बोगमळो वयता त्या रोडार सगळ्या रस्त्याची वाट लावन दवरलेल्या आनी हो कोण आमचो आमदार मिनिस्टर आपूण हे करता ते करता म्हणून सांगता आनी ते कांयच करना आतां कितले तरी म्हयने जाले कित्याक काय ही सगळी फोडातोडी फोडी 1 वर्स पयलीं ते कंपाऊंड घातलेले ब्रिजाक वयर रेल्वेच्या ब्रिजावर कंपाऊंड घातलेले ते मोडून उडले लोकांचे गाडयांक त्रास लोकांच्या घरांक त्रास सगळे वचून पाड घालून थंय दवरलेल्या लोक विचारना पण लोकांक इतलो लोक हैराण आसा लोक बेजार जाल्ले आसा कित्याक ही फोडाफोडी करूंक जाय फ्लायओव्हर करता कित्याक जाय ही फ्लायओव्हर कोणाक लागून जाय
हो हायवे रोड केल्लो एका लागून सगळे लोक हे असलेले हायवे रोड बरो आसलेलो बरे 2-2, 3-3 गाडयो सुटाले आतां हेंच्यांनी अडचण करून पळयना तुमकां आमी कंपाऊंड टाकल्या ती कंपाऊंडाची कित्याक गरज आसा हे फ्लायओव्हर केले तुम्ही 2-2 तेवटेन एक हेवटेन एक एअरपोर्टार वचपाक एक चिखली वचपाक एक अशें जेन्ना तुमी 2-2 हे केले हेवटेन तेवटेन भोंवपाक तरी सुद्दां आतां फोडाफोडी ती कित्याक हेज्या उपरांत खंय वयता काय तुमी हांगासर हरभरा फुडें तुमकां खंय वचपाचें उदकानसून बी तुमी भायर पण दिल्ली बिल्ली वचपाचें अशें म्हणून हे सगळे रोड फोडतोड केल्ले आसा कितें आसा न्ही गडकरी जी आमकां पळय कोट्यांनी पयसो दिला तो कसो तरी करून न्ही पयसो तो काबार करूंक जाय दाखोवंक जाय आमी हें मोडलां तें मोडलां बील इतलें लांब रुंद करून ताका कळोवपाक जाय आनी म्हणूनच हे सगळे मोड तोड सगळे केल्ले आसा आनी करीत आसा लोकांनी विचारूंक जाय हांवें कितें केलां फ्लायओव्हर केला रोड करता एअरपोर्ट बंद करपाची तयारी करता आनी हांव हें करता आनी हांव एकूच जोगसपाक केल्लो आतां ही मोडतोड केल्या सगळ्या लोकांक त्रास करून ही मोडतोड करता कोण विचारना चीफ मिनिस्टर विचारना ते हायवेचो डायरेक्टर आसा तो खंय मेला म्हणून खबर ना तो एकूय दीस थंय दिश्टी पडना एकूय दीस कोण कन्सल्टंट तो दिसना फक्त लेबर दिसता खोदता ते दिसता मोडटा ते दिसता आनी सगळ्या लोकांक त्रास जाल्लो दिसता हे पळोवपाचे गडकरीजीन खरें म्हणजे गरज आसा हांवें सगळो व्हिडिओ काडलेलो आहा सगळो व्हिडिओ गडकरीक धाडटा अशा रितीनी लोकांची पाड घातल्या म्हणून अशा रितीनी लोकांची पाड केला देव बरें करूं।